सुरुवाती गीत घेऊया. A16 पेज 8. A16 पेज 8. पावलार पाऊल मारून वाटो चोलुया, देवा दर्शन घेवंक जेरुसाल्याक या. पावलार पाऊल मारून वाटो चोलुया, देवा दर्शन घेवंक जेरुसाल्याक या. जेरुसाले शार देवा वस्तीचे, ताकाच आमी थंय मेळूंक वचपाचे. जेरुसाले शार देवा वस्तीचे, ताकाच आमी थंय मेळूंक वचपाचे. पावलार पाऊल मारून वाटो चोलुया, देवा दर्शन घेवंक जेरुसाल्याक या. पावलार पाऊल मारून वाटो चोलुया, देवा दर्शन घेवंक जेरुसाल्याक या. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे. आमेन. आमचे खातीर मरून पुनो जिवंत जाला ते आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा आनी शांती तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. अपुरबायेच्या मोगाळ बाबा भयणो, आयज आमी सुकली हांगा एकठांय जाल्या. आमचो भाव विल्सन ताच्या म्हयन्याचो उगडास करूंक देवान मनशांक जिवीत दिला आनी जोरी तोरी हें जिवीत ह्या आमच्या संवसारांत अंतरता जाल्यार सर्गींच्या राज्यांत आमी भितर सरतना देव आमकां सासणीक जिविताचें दायज फावो करता. आनी हें दायज तुका आनी म्हाका सगल्यांक फावो जाता. हें दायज विल्सन आमच्या भावाक फावो जा म्हूण हे पवित्र मिसाचे पिडेन वांटो घेतना आमी खतखत्यान मागुया. आनी जायते पावटी जो देव तुका आनी म्हाका जिवीत दिता, सासणीक जिवीत, ह्या जिविताच्या बोरवशान हे धर्तरेर आमी जिवंक ना. असल्या आनी सगळ्या ल्हान व्हड पातकाची दूख धरून बोगसणे मोगया. हांव पातकी सोर पडवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणो चारून सांगता, मना चिंतून तोंडांत चारून वायट दारणांनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. अमजो अपराध, अमजो अपराध, अमजो बड अपराध. ह्या पासत भाग्यवन सुद्दां सांकवार मरेक सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोद करातून प्रार्थून मागता. सोर पडवेदार देव आमची काकलूत करून आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सोम्या काकलूत कोर, सोम्या काकलूत कोर. क्रिस्ता काकलूत कोर, क्रिस्ता काकलूत कोर. सोम्या काकलूत कोर, सोम्या काकलूत कोर. प्रार्थुया. बोदोळ बापा, विल्सन तुझ्या पुताच्या मोन्नाच्या दिसाचो आमी आज उगडास कोरता. तुजे मिटमीत नाशिल्ले काकलुतीन ताका वेंगोय आनी तुज्या भोगता सांगाती सासणाचे सूख फावो कोर. हे आमी मागता आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुजे सोवे आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेत आनी राजवट चलयता. सासणाच्या सासणा. आमेन.
भाग्यून पावलून फिलिपकारान बरयल्ले चिटी वेलें वाचप. भावा भयणींनो, आमचो काशा देस स्वर्गार आसा आनी स्वर्गार तानूच एक सोरवंडार येतलो म्हूण आमी आशेन रावता. सोमी जेजू क्रिस्त तो आपले पोलचोलीत कुडीच्या उजवाडान हे आमचे ओलके कुडीचें रुपांतर कोत्तलो. सगळ्या वस्तू आपणाचे आदीन करूंक शकता तेच पदवेन हें रुपांतर तो कोत्तलो. देवाचें उतोरें. देवाचे व्हड उपकार. आमचो जबाब जातलो, म्हजें मागणें आयकून घे सर्वेस्परा. आनीक पावट म्हणुया, म्हजें मागणें आयकून घे सर्वेस्परा. म्हजें मागणें आयकून घे सर्वेस्परा. म्हजे विनवणेक कान दी. कोऱ्या उतराचो नितीचो तूं तोर म्हाका जाप दी. तुज्या चाकराची परिक्षा करूं नाका. जिव्या मनशा मदलो एकलो पर्यान तुजे नोदरेक पातकां बीन मेलचो ना. जबाब, म्हजें मागणें आयकून घे सर्वेस्परा. गेल्ले दिसांचो उगडास येता. सगल्यो तुज्यो कन्यो मनांत गळयता. तुजीं कर्तुत्वां नियाळटा. तुजो आदार मागूंक हात जोडटा. उदका मोरता तसले जमनी परी म्हजो आत्मो तुका तानेला. जबाब, म्हजें मागणें आयकून घे सर्वेस्परा. बेगीन पाव सर्वेस्परा. म्हाका जाप दी. म्हजो जीव विरून वेता. हांव तुजेर विस्वास दवरतां म्हूण फांत्या तुज्या मोगाची कुणां म्हाका दी. जबाब, म्हजें मागणें आयकून घे सर्वेस्परा. तूं म्हजो देव देखून तुजी खोशी करूंक म्हाका शिकय. तुजो दुलोप स्वास सोडून सोपात जमनीर म्हजीं पावलां घाल. जबाब, म्हजें मागणें आयकून घे सर्वेस्परा. उद्गाराक सगळीं उबी रावया. Soy sorvespora, soy sorvespora, soy, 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 soy. Soy sorvespora, soy sorvespora, soy, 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 soy. Utor moja devace, karzan kocun dovorta. Orpon moja jivace, bapak bukti ubarta. Soy sorvespora, soy sorvespora, soy, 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 soy. Soy sorvespora, soy sorvespora, soy, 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 soy. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. मातेवा पोरमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. जेजून म्हणलें, बापा, स्वर्ग आनी पृथ्वीच्या दोनया ह्यो वस्तू जाणाऱ्यांक आनी शाण्यांक लिपोवन दवरलोय आनी सुपुल्ल्यांक उक्त्यो केल्यो म्हूण हांव तुका दिन वाचतां. पळय बापा, हेंच तुका बरें दिसलें. सगळें म्हज्या बापान म्हज्या हातान घाल्लें आसा, पूण पुताक कोणूच वळखना बगोर एकलोच बाप. तशेंच बापा कोणूच वळखना बगोर एकलोच पूत. आनी ज्या मनशाक पूत आपले कुशेन बाप दाखय तोच. सगळीं तुमी कोश्ट करतात आनी ओजाच्या बार खाला आसा ती म्हजेशी यात आनी हांव तुमकां समाधान करतलो. म्हजें जूं तुमचेर घेयात आनी म्हजे लागीं शिकात, कित्याक हांव शांत आनी ल्हानवी काळजाचो आनी तुमच्या जिवाक समाधान मेळटलें. तर म्हजें जूं सोंपें आनी हळू म्हजें ओजें.
जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे वाकारणी तुका क्रिस्ता. अपुर्बायेच्या मोगाळ बाबा बुण्यानो एके शिमितोरींत फोंडाच्या फातराचेर ही उतरां बरयलोली एका मनशाक मेळ्ळी आनी उतरां हे भाशेन आसली. हो जो मेलोलो अलेक्झांडर सोंपलो उमक्याच दिसा उमक्याच वर्सा 1 मे 1947 सोंपलो द डे ही डायड. आनी उपरांत सकल Alexander was buried July 17, 1998. मनीस सोंपलो आनी ताका पुरलो. हो सोंपलो आनी ताका पुरलो. आनी ह्या दोनी वर्सांचेर जायती लांब वर्सां आनी तेच बरोबर जायतो अंतर. आनी कसलो अंतर? आमकां सगल्यांक देवान जिवीत दिला आनी जिवीत आमी जियोंक जाय. वी हॅव टू लिव आवर लायफ. जिवी आसुनी जायते पावटी मेलल्या भाशेन आमचें जिवीत. आनी हेंच कितें हो बरोवपी अशें बरोवन आमकां सांगता की आपणें ह्या फातराचेर अशें पळयलें की हो मनीस मेलोलो एका वर्सा आनी ताका पुरलो. तो जिवी आसोनूय तो मेलोलो कसो जालो. जे जिवीत देवान ताका दिलोलें तें जिवीत तो जियोंक पावूंक ना. आनी ह्या खातीर तुका आनी म्हाका हे धर्तुरीर आमी जियेतना एक संदेश आनी उलो. कितलीं वर्सां आमी जियेता? लायफ इज सो शॉर्ट. लायफ इज सो शॉर्ट. आयज असलो मनीस फाल्यां अकस्मात नाच जाता. लायफ इज सो शॉर्ट. पूण लायफ इज ब्युटिफूल. कशे भाशेन आमी जियेता? राग घेवन, दुस्मानकाय घेवन. आनी जेन्ना आमी अंतरता तेन्ना ते सगळे हूंय वेता. जेन्ना देवान आमकां जिवीत दिला उक्त्या मनान, उक्त्या काळजान, बोगसोण्यान आमी आमचें जिवीत जियोंक जाय. आनी हेच कित्याक आयच्या शुभ वर्तमानांत जेजू बापाक दिनवासता, बापा ह्यो वस्तू शाण्यांक न्हय पूण नेणाऱ्यांक तुवें दाखोवन दिले. आनी कसल्यो वस्तू? सुर्गींच्या राजाचे गूट. आनी उपरांत जेजू आपल्या शिसांक एक आमंत्रण दिता. सगळीं तुमी जे कश्ट करतात, वजाच्या बाराकाल आसात, ती मुजेशी यात, मुजे लागीं शिकात, कित्याक हांव शांत आनी ल्हानबी काळजाचो. धर्तुरीर जियेतना कितलो भार आमच्या माथ्यार, नाका जाली चिंतना आमच्या माथ्यार, हुस्के. आनी जेन्ना हें सगळें आमी काडटा आनी जेजू सरशी आमी दवरता तेन्ना जायते पावटी जिवीत हळू जाता. आनी ह्या खातीर पयले सुवातेर धर्तुरीर आमी जियेतना सगळे आमचे हुस्के आमी देवाचेर दवरुया. बोगसण्याची आमी मनशां आमी जावया. नॉन जजमेंटल मनशां आमी जावया. आनी अशें आमी जियोंक फावो. कित्याक ह्या संवसारांत म्हणूं येता लायफ इज व्हेरी शॉर्ट. आनी थोडींच वर्सां आमी जियोवन सारूंक गरज. लेट इज लिव आवर लायफ. पूण जाल्यार पयल्या वाचपांत आमकां मेवता भगत पावलो फिलिपकारां बरोवन म्हणटा आमचें जिवीत हांगाच सोंपना. जेजू वरवीं आमचें जिवीत जें हांगा सोंपता मरणा वरवीं तें सुरू जाता अमर जिविताक. थंय जेजू वरवीं आमचे कुडीक रुपांतर फावो जाता आनी थंय मरण ना, थंय दूख ना, थंय हुस्कें ना, दास्ती ना. थंय आमी देवाच्या एकवटान जियेता. कित्याक भगत पावलो रोमाकारां बरोवन म्हणटलो आमी सगळीं देवाची आनी ह्याच खातीर देवान आमकां हें दायज फावो केला. हे पवित्र मिसाची भेटीन वांटो घेतना जें जिवीत देवान आमकां दिलां हें जिवीत आमी जियोंक आनी एक दीस आमी सगळीं मरतले म्हूण ओळखून घेवंक त्या सर्गींच्या राज्यांत भितर सरूंक ह्याच संवसारांत इनाम जोडूंक मागुया. तेच बरोबर विल्सन आमचो भाव
संपलो एका म्हयन्या फाटीं ताकाय सर्गेंचे राज फावो कर म्हूण कोतकोत्यान मागणी उबारुया. गिताचो अंक C43 पेज 46. C43 पेज 46. Vedice unia sove आमची काळजा दवरता सुखानी तूं सुराम गेले जेसू तुका भेटोयता सुखानी तूं सुराम गेले जेसू तुका भेटोयता उदकाच्या तेंब्या वरी आमकां तुज्या गेरोगता खुर्साचे तुजे बोरी जेसू मनशां म्हज्या बाबा भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोद पडवेदार देवा बापाक मानतात असले जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी भयमी आमच्या आनी आखे पवित्र सभेच्या आदावा सर्वेस्पोर मानून घेवं. सर्वेस्परा विल्सन तुज्या पुताच्या मोन्नाच्या दिसा आमी तुका वोपतांव त्या फारीकपणाच्या आनी वाखाणण्याच्या योजना वरवीं तुज्या भक्तां बरोबर सासणाक तुका वाखाणूंक दोळालपणी ताका व्हर. ही आमची कालती मागणी मानून घे तुज्या मोगाच्या पुता जेजूचे नांवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं, तुमची सोवे आसूं, आमची काळजा उबारूया. आमी ती सर्वेस्पोरांताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व पोतवेदारांनी सासणाच्या देवा, सर्व काळयान सर्वताय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. मरण आमच्या पातकांक फावो जाल्ली शिक्षा, तरी तुजे कोणवणायेन जेन्ना पातकाक लागून मरणाच्या घासांक आमी सांपडटाव तेन्ना जेजू क्रिस्ताच्या जैतान आमची सोडवण जाल्या देखून ताच्या सांगाता नव्या जिविताक तूं आमकां आपयताय. ह्या पासत देवतांनी भोगता सांगाती पृथुमेन निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. Puvit, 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 dolbaranzo sorves portu, sorgani sonsar bolja, tucia voi pova, utsorgi tuka soi Sorvespora cenavi etata casoi un sorgi tu casoi soi. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून दिणी पवित्र कर आमी मागतां. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेची आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो, तो आपल्या शिस्सांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोवची. तेच बरी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिस्सांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सोमेस्त घेयात आनी आंतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणी कोराराचें रगत
पातकांचे बोगसणे मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशा पासत ते वारोवतले हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गोड पोरगो ठुया तुझ्या कुर्सा आनी पुनर्जीवनपणा वरवीं तुवें आमकां सोडून सोम्या संवसाराच्या सोडवणदारा आमची सोडवण कर. बापा, जेजूच्या मोन्नाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास करता आनी हो जिवितात चोंडो आनी सोडवणेची काळज तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केल्या देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कुडां रगत शेवतल्या आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्यावर व्यक्ताय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्पराके पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागेवोन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गवळी बापान सगळ्या याज्ञिकीय वर्गा बराबर तिका प्रतिमोगांत वाडय. सर्वेस्परा तुज्या चाकरा विल्सनाची काकलूत कर. ताका संवसारांतलो तुवें आपोवन वेलोय जसो पवित्र स्तना वरवीं जेजू बरोबर तो मेलो तसोच ताचे बरोबर तो पुनर्जीवन जावं. पुनर्जीवनपणाचो बरवस्तर मेल्यांत ते आमच्या बाबाबण्याची काकलूत कर. तांकां तुजे इश्टा गोटींत मेल्या सोमेस्तांक तुजें पळजुळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची दया कोर ममी मागता. अंकवार मरे देवाचे माय सांगाती तिच्या पुती बागेवून तुझे बागेवून दोरनुतां बागेवून तुझे वाज आनी सर्व काळी तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत सोदपोदवेदार बापा सर्वंदनांनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. विल्सन आमच्या बाबाक सासणीक जिविताची दायज फावो कर म्हूण जेजून शिकलेल्या मागण्यांतल्यान बापाक मागणी उबारुया. आमचे बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेर पडूंक दिनाका पूण वाड्यांतले आमकां निवार. सर्वेस्परा सोरवायटांतले आमकां निवार. दया कोरण्या जिवितांत सवस्क आमकां दी. सुर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरभशेन रेखता. तर आमकां तुजी दार काकलुतीन सोरपातकांतली सुटोय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. कित्याक रासवटकी पदवी आनी महिमा तुजीच सासनाच्या सासना. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोरुमतांक मुळे तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांच्या न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बाबार्थाचेर इश्ट घाल आनी तुजे कुशे पोर म्हणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेत आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनाक. आमेन. सोम्याची शांती सुद्दां काल तुमचे सोवें आसूं. तुमचेय सोवें आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिवया. देवाची शिडी संवसाराचे पाप काडटली आमची काकलूत कर. देवाची शिडी संवसाराचे पाप काडटली आमची काकलूत कर. देवाची शिडी संवसाराचे पाप काडटली आमकां शांती दी. सासणीक जिविताची दायज आमकां फावो करतलो पळय सोमी जेजू क्रिस्त. बाबार्थान सोम्या घेता ती सगळीं सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. भोव पवित्र संस्कारांत तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानता. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग करता जेजू.
आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मांस रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसतल्या परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका हांव एकवटतां. तुजे सरशिलो कडसरूंक म्हाका कदींच निर्मू नाका जेजू. आमेन. गिताचो अंक D27, पेज 61. D27, पेज 61. Deva, tu sor boro, rucnar moso, doni koro, soglia karsanis muktuso, ave sodats koruk favor, soglia karsanis muktuso, ave sodats koruk favor. Deva, tucia mogak lakta, caris moce tu cadita. Deva, tucia mogak lakta, caris moce tu cadita. प्रार्थया. प्रितीच्या बापा, विल्सन तुज्या पुता खातीर भेटवलेलें हें बलिदान आनी आमची मागणी दोयन मानून घे. आनी तुजे काकुळतेन ताची पातकाची सोर कोता दोन काड ममी मागता हांव तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सोरेस्पोर तुमचे सोवे आसूं तुमचे सोवे आनी सोर पडवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात क्रिस्ताचे शांतीन मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. गिताचो अंक V14, पेज 259. Jesucir viswas, Teuta ti sogli, soda calcivi, soda calbagi. Jesucir viswas, Teuta ti sogli, soda calcivi, soda calbagi. Patkaci mafi, Monatli sutka, sasnace civil, pasaitace su, sottace uto, toți bunuri civil, sottace uto, toți bunuri civil.